You to sleep? Come on, let's go then. Go, let's go inside to sleep. Bye, Shivo. Coming, chalo, let's go to sleep. Nidia. So guys, it's Angelo आता नो सांडवीर मारल्या आणि आमगे घरा सेटिंग म्हणटाय ते भाशेन आणि आता मोप मारतलो आणि आमगे घरा येयला म्हणटा तो पाको पाको शिबुशी चांगलीश काम शिबुश काम सो इथे सोडता फुगा जाता आदर दाखय रे हिंगा सिंबा दाखय रे सिंबा दाखय शिबलू आलोय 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 असे पाको येला सो बाय सोडते काय देर बोन पाको पाको सो आता नु क्लीन करता आणि आमगे इन्नो आणवीन हाती औरपाची ही आम सेट केल ना बेस्टेशें दवरला किशकोन आणि आता आमकां कुजिनी बी बरें मातशें सेट करपा जाय आणि ही आमगे सो हे फ्रुट्स बी हिंग दवरले आणि हिंग मातशी दटी हा गायज मातशें प्लीज एक्सक्यूज करा आयज कितें हा ते भाशेन दाखयत तुमकां हे बी सगळी काडपा जाय सो आयज जाय दिसांनी आयज जाय दिसांनी मोप मारताय आणि एंजलोन हाडलो म्हणटाय ते आडसोडीचे आडसोड घेवन येयला एक ती म्हाका सकाळ खावपाक एगे आयज म्हणटाय ती जेम जालना आयज एंजलोगे कजनूय बीन येयलेलो सो एगे सायन्सा म्हणटाय ती जेम जालना सो आनी हे भाशेन आमगे मातशें व्हडली दिसो आतां हॉल चोवपा आनी बरी प्लेसूय आहा सो आतां आमी दोगांय म्हळ्यार तो क्लीन करता हांवें कांय केलें ना कांयच केलें ना हांवें सो क्लीन केला आतां तो मोप मारता हांवें सांगलें ओके तुमगे तोंडूय दाखयता सो तेका सांगलें हांवें वीम बीन कांय गायनाक म्हणून तर वीम एक हें आतां न्हू बाटली ती कांय गायनाक म्हणल्यार कित्याक म्हाका वासा लागो आनी मग बेश्टें मार म्हणल्यार जाय दिसांनी अशें हो आमी न्हू यूज कोत्ताय फ्लोर क्लिनर बरो वास येता आनी बरें बरें क्लीन जाता फ्लोर बट दीस टायम आनी एंजलो हाला गायनाक म्हणून म्हाका तो सोंसपा जायना वास केसो सोंसपा जायना तो वास सो हांवें ताका सांगलां प्लीज गायनाक म्हणून हांवें तेन्ना गायलें ना आनी आतां म्हणटाय तें आयज म्हाजें बरें सोदा जिवा सो हांव हें म्हणल्यार चलो हांव ब्लॉग करतालें तुमकांय बीन सांगतालें आनी तुमगे विडियोचे कळ्ळें आसतलें पयलीं की म्हाका स्मेल बीन वेरी हें आहा न्हिदोंक गेलोलें तुमचो येयलो न्हू स्टार्टींग सो म्हाका म्हणटाय ती जेम पडना नाजाल्यार म्हाका न्हू रातीको मागीर जेम पडना सो हांव न्हिदलो नासलोलें आनी हरशें येता टायर्डनेस जाता सो तें नॅचरल टायर्डनेस जातालें आनी तुमकां आयज खरें सांग कितू दीस जाले घराम सान माल आय मीन मोप माल नासलोलें सान ना ही कुशन्स बी मुगे कुशन्स आहाय न्हू सोफा कुशन्स बी न्हू एशीच पडला आसताली हांव भोदरू आसनासलोलें ती खाण वयर धरपाक तें एंजलो सांगूंक पासून म्हाका हें जायनालें एंजलो काड आनी वयर धर त्या मुगे म्हणटाय तो हांव फूल चेंज मुगे म्हणटाय ती प्रेग्नन्सीन म्हाका दिसता अशें हांवें कांय केलें ना तेसो वस्त केलें म्हणल्यार केन्ना गोर म्हणटा तें डटी दवरलें तें डटी दवरलें कुजीन केन्नाय मेस केलें ना तें मेस दवरलें थोडें सो आयज आमगे येयला पोत्तून एक फ्लाय खूंय गेल रे सिंबा ए रे फ्लाय पे फ्लाय हुईले फ्लाय ना चल मरे खूंय गेल रे ओके सो एंजलोगे कजन येयलोलो आनी सो गायज तुमकां सांगलां न्हू मुगे म्हणटाय ते हॉर्मोन्सान म्हणटाय ते म्हाका सारकें डिफरंटूच पायना गेलें हांव एक पाट चिंत्तालें घराचें म्हणटालें भाड मेजा म्हणटालें ते चिकोल चोयतालें कितें मेस आहा तें चोयतालें भाड मेजा म्हणटालें भाशेन सो मुगे म्हाका फ्रेंड म्हणपाक पायना तुगे हॉर्मोन्सान तुका सारकें दवरना तुका सारकें डिफरंट मनीस केला तशें केन्ना मनशां खावपा लायक ना तें खावपा दिसता एनीवे सो आतां न्हांवपा जाय न्हांवन बीन आयज म्हाका येयल ना हांव बरें आहा सो तेका लागून मुगे फोन ऑन केला आनी हांव शूट करता म्हणलें कितू दीस जाले आम घरा म्हणटाय तें मोप मारलोलें एंजलोगे बड्डे सायबीन येयलो त्या तोंडां आयज मात्तें
ओ गॉड सायबीन स्टार्टींग येयलोली म्हयन्या स्टार्ट टॅक येयलोली आतां एंडींग आमी मॉप मताय कितू आनी ह्या दिसा आमकां कितू काजर येयलें सो काजराकूय बीन तो वयतलो तेगे एक फ्रेंडाक येयला तेका काजर तो वयतलो एंजलो आनी एक मुगे क्लासमेटा येयला बट तेका वचों जावपाना म्हाका कितू येयले काजरां आमकां 2 येयले न्हू सद्या 2 येयले काजरां सो काजार एक आहा तें हूंय तालिगांव कम्युनिटी हॉल आनी एक आहा हूंय थिवी न्हू सो थिवी आहा तेगे फ्रेंडागे सो तो वयतलो तेगे सगळीं क्लासमेट्स फ्रेंड्स बीन आहाय सो तेका वच म्हणलें आनी एक आहा तें म्हाका जावपाना बिकॉज तें म्हाका तेकाय वळखता बट तो केश कोन येतलो हांव तींग तर तेगे फ्रेंडागे काजार आहा तींग तर तेगे सगळे फ्रेंड एरीक बीन सगळे आसतले सो तेका लागून वच म्हणलें तेगे ग्रुप आहा तो कॉलेजीचो सेंट झेवियर्स आहा तेंगे आख्खो ग्रुप आहा सो तो वयतलो आनी हिंग केश कोन तेका धाडूं थिंग तें म्हाका लागत न्हू सो थिंग पावपा न्हय सो गाय जाता न्हांवता आनी एंजलो हाल्या आतां कांय चड करनाका हाल्या करुया कितें करूं आहा तें हाल्या म्हाका बेगीन उठों जाय हाल्या ट्राय करतलें एटलीस्ट बिरयानी करपा सकाळीं जायते दीस जाले रांदना आनी आयज म्हणटाय तें बेडी सोफा कवरूय घालपा जाय मुगे सोफाय बीन हांवें एस्सो उडयलो मुगे म्हागे सोफा वयल्यान एसोच म्हाका पळोवना नासलो सोफाचे कितें आरोले कोणेन बसोलो कोणेन बसोलो म्हणल्यार केस आहा मुगे सोफा कवर केलना कांय ना कोणचें सगळे सोफाय भाशेन सगळे केश करून दवरला मुगे सोफा सो आयज म्हणटाय तो कवर करपा जाय आयज नाल्यार हाल्या कित्याक तो आतां तोपोल न्हू सो मोस्ट प्रोबेबली हाल्या हांव सोफा कवर करतलें कित्याक पोतून मारता रे हांव करता आयज बिरयानी आनी हिंगा करपा दवरला सिंबागे रायस आनी इल्लेशे बटाटा हांव घालतले बिरयानीन काल तुमकां सांगलो ना बिरयानी करता म्हणून हाचें शीत केलें हे जाता बिरयानी आतां मातशें वगत वखदां बटाट घालतले आनी मागीर जाली बिरयानी इज डन सो आयज जाय दिसांनी बिरयानी केलें सो तुम म्हणटली स्पायनात बीन ते दिसू केलें बिरयानी परतूनय केलें ना हांवें बरें पयलीं केलो ती सो आयज काल म्हज्या जिवा बरें दिसतालें म्हणून हांवें कितें केलें आत केलें ओके आनी शूट केलें केदो बरें दिसनाले ते दिसा कांय आमगे पुचेचो एगेशन सगळ्यात न्हिदोलां सगळ्यांचें हें कितें केलें तेचें तेणें काडून आख्खें होरपून तेका लागून तें घायलो वॉलपेपर परतूनय होरपील तेणें आतां केलें तेणें आरे कुठोल मले आले घुमोनी सो गायज आतां सायन्सा वगत आनी हांव न्हू आड पडला बेश्टे आड पडलोले पण म्हाका तेश कोन जॅम लागलो ना सो आतां उठोला आनी म्हणटाय तें हांवें ब्लिंकिटाचेर न्हू हें ऑर्डर केलो कितें म्हणटाय रे कोणगां पण केसो मोटे येयले चड बॉम्ब अशे सो आतां कोणगो पडटाय 3 आनी वयर टेरेसा वचोन मागीर च्या पिताय आनी हिंगाय बीन मातशें क्लीन करपा जाय कांय क्लीन केलें ना हेची बिरयानी हेच केलो ती सो आतां न्हू हांवें कुकरान दवरलां म्हाका सिटीत ना सो आतां म्हाका सिटीत येयलो कुकरान 4 विसल मालकी ना जाता म्हण रोकडे ना जाल्यार म्हाका कमेंट येतलो अरे स्पायना लॉस तुका लॉस कुकरान करूंक केलना तुका एक पाट पाकूड आसा म्हाका बरें पयलीं कमेंट येयलोलो ओके कितें एंजलन जस्ट कितें हें केलोलें म्हणपालें लॉस तुका कुकरान तुवें केलना आनी हें तें एंजलन तुजी लॉस गेली बीन म्हणून म्हणलें ओ गॉड म्हणलें लोक बारीक बारीक कितें घेवन बसताय कितें हितून जेलसी सो ते आतां हांवें कुकरान घायलो तेदो म्हाका उडका जाल्यार अरे उमक्यार म्हाका मारलो म्हणून हांव जाणाय बीन कोण ते पर्सन सो कुकरान 4 विसल जात म्हणल्यार बेग बेगीन न्हांवून येता इश्काम यो खंय गेलो बाबा इश्काम चे बाबा इश्काम बोले देर गडिया यो आनी हाचे बाब म्हणटाय तो येयलोलो सो बाब एवरी सॅटर्डे आतां खोबरे आनी दोगूय मुसीपण करताले आड कितें मोडटाले हेंगे तुमकां खबर आहा न्हू केश कोन ते दोगूय सो मागीर म्हाका म्हणटाय ते हाल ब्लड टेस्ट आसलो सो तेका लागून बेग बेगीन हांवें जेवण बीन जेयलोलें आनी हे दोगूय जेयले नासलोले
मातशें भिरांत आसा न्हू ब्लड टेस्ट बट आतां म्हणल्यार म्हाका ब्लड टेस्ट हांव कांय न्हू करूं हें कोत्ता बट हांव एक क्लिनिका वयता थिंगा मातशें सूय मारताय तितून न्हू भिरांत दुखोता बट म्हाका थिंगाच वचपा जाय दुसरे कडेन मातशें स्लो मारताय म्हणून अशें कोन्न चयलां हांवें हॉस्पिटलां बीन बट कोण आतां हॉस्पिटलां वयता हिंगसून पर्वरी म्हापसासून पर्वरी हाफ एन आवर प्लस रोडी बीन नेक्स्ट डे ब्लड टेस्टाक गेलें उठोन आनी हो ब्लड टेस्ट म्हणटा तो व्हडलो बाय वन म्हणल्यार रिपोर्ट येयलो बट मातशें रिपोर्ट चोय न्हू रीड करून मातशें म्हाका शॉकेश लागलो आनी इवन एंजलोकूय बीन हें जालें ना मागीर बेगीन बियोन हॉस्पिटलां अपॉयंटमेंट घेयलो नर्सीन जाल्यार यो तुमकां डॉक्टर मेळटा म्हणून बाय 2 o'clock पासून डॉक्टर आसता आमी हिंग वेट करताली डॉक्टरा आनी मातशें शॉकिंगूय जालें आमकां सो हाल्यार हांव तुमकां सांगतलें कितें ब्लड टेस्ट आमकां मेळ्ळें आनी मागीर घराको येयलें घराको आहलो म्हणटा तें नुडल्स बीन खायन मागीर हांव न्हिदोंक गेलें सो आयज दिसा म्हणटा तें इतलेंच गायज हाल्यार मेळटा हाल्यार तुमकां सांगता आमगे ब्लड टेस्ट रिपोर्टा खबर कितें ओके चलो बाय टेक केअर गुड नायट